लव एट फर्स्ट साइट तुम्ही केन्ना केला? क्या किसी को कभी प्यार हुआ है? चलचित्रांत डायलॉग. लव एट फर्स्ट साइट. मार्टिन लव एट फर्स्ट साइट आहा बरो तो. लव एट फर्स्ट साइट. आनी लव एट फर्स्ट साइट म्हणटा तो जाल्या उपरांत कोण तरी आयलो. फादर, लव एट फर्स्ट साइट जाल्लो. मागीर आमी फ्रेंड्स जालीं, मागीर आमी बेस्ट फ्रेंड्स जालीं, आनी मागीर आमी बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड जालीं. सुरू जाल्लें लव एट फर्स्ट साइट. आतां कितें आहा? ना, आतां आमी परतून फ्रेंड्स जाल्यांत. लव एट फर्स्ट साइट, फ्रेंड्स, मागीर बेस्ट फ्रेंड्स, मागीर बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, आनी आतां आमी परतून फ्रेंड्स जाल्यांत. असलें केन्ना आयकलां, पळयलां तुमी? भाव भयणीनो, आयचे ट्रेंड्स जाल्ले आसात भुरग्यांचे, आमच्या तरणाट्यांचे आयज ट्रेंड्स जाल्ले आसात. आमी बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, पूण आमचे मदीं आतां केस्तांवां जाल्यात. कोणें कोणाक फोन करूंक ना, कोणें आनीक कोणाक फोन केलो, कोण आनी कोणा बराबर गेलो, आनी कोणाक पळयलो, आयसान नाका, कॅन्सील. पूण आमी फ्रेंड्स रावया. न्हीच फकत तरणाट्या मदें, थोडी लग्न जाल्लीं पासून तसलें करपाक लागलेलीं आसात. फ्रेंडशीप म्हणटा तेंचें आयज एक मनूच बदल्लेलें आसा. ट्रेंड्स आसात तातूंत भितर गेल्ले आसात, आनी फ्रेंड्स आसात ते मेल्यात. असल्या संबंदान भाव भयणीनो, आयचें देवाचें उतर आमचे दोळे उगडटा. सिराकाचें पुस्तक खेरीत भाशेन आमकां बरो इश्ट कोण, कशे भाशेन ताका वेंचून काडचो, कशे भाशेन ताची परिक्षा जावची, हें सगळें बरे भाशेन सांगून दिता 6व्या वेस्वरान 6th चॅप्टर. आनी तें कांतार तुमी आयकलां आसतलें. कोरो आमीक न्हय तुजो, तुका सांगवा दिवपा वयता तो. कोरो आमीक न्हय तुजो, तुका बार्रांनी पिवयता तो. तसोच कोरो आमीक न्हय तुजो, फुडल्यान बरें फाटीं मोठी जोगता तो. खरो आमीक तुजो, वायट दिसल्यार तोंडार तुका सांगता तो. कोणें म्हणलेलें? एम बॉयराचें कांतार. काय बरें, आख्खें इश्टागतीचेर कांतार आसा, आनी तातूंत ह्यो थोड्योश्यो वस्तू गुंतलेल्यो आसात. आयज फ्रेंड्स म्हणटा तेन्ना लव एट फर्स्ट साइट म्हणटा तो एक धोका अशें म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक पयलीं खबर नासली, मागीर कळ्ळें. थोडे जाणांक काजार जाल्या उपरांत कळटा, पयलीं खबर नासलें. आनी ह्या पासत मागीर बिस्पाच्या घरा एनालमेंटाच्यो फायली तयार जाता रोखड्यो, मातशें कितें वयर सकयल जाल्या उपरांत. आनी आयचें देवाचें उतर शुभ वर्तमानान जेजूक जो प्रश्न विचारलो, घोवान आपले बायलेक सोडून दिवं येता, ओ उरफाटें बायलेन आपल्या घोवाक सोडून दिवं येता? कायदो कितें सांगता? पळय, कोर्टान जरी तर वचत आनी आमची केस आमी जरी तर प्रिझेंट केली जाल्यार कोर्ट आमकां डिवोर्स दिता. जालो आमचो डिवोर्स, येता थोडीं जाणां सांगपाक, जालो डिवोर्स जालो. आतां फकत चर्च मॅटर्स आसा ते करपाचे उरल्या, चर्च फॉर्मेलिटी. मातशें म्हाका चीट दी फादर, बिस्पाच्या घरा एनालमेंटाक घालपाक जाय. डिवोर्स जालो, कोर्टान दिलें. भाव भयणीनो, आयज आमचे संबंद जे आसा ते कसले जाल्ले आसा? म्हाका जरी तर बऱ्याक पडना, इफ इट इज नॉट बेनिफिशियल फॉर मी, जाल्यार ही फ्रेंडशीपय नाका आनी रिलेशनशीप नाका. इतलें की लग्न जावचे पयलीं सगळी तयारी केल्या, आनी ह्यो स्टेजीस आतां आमी म्हणल्यात त्यो घडये जाल्यात. लव एट फर्स्ट साइट, मागीर आमी फ्रेंड्स, मागीर आमी बेस्ट फ्रेंड्स, मागीर आमी बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, मागीर आमी फियांसे, अकोल न्हवरो, आनी मागीर आमी घोव बायलूय जालीं. आतां नाका. कित्याक? परिक्षा सारकी जावंक ना, सारकी समजून घेवंक ना. फकत आपलो फायदो घडये पडिल्लो, आनी तो फायदो आतां मेळना देखून ही फ्रेंडशीप आनी ही रिलेशनशीप नाका. देवान जें जोडलां तें मनशान मोडूं नये, जेजून उगडास केलो परतून. जे कोण विचारपाक आयिल्ले, खरेपणी ते विचारपाक आयिल्ले जेजूक धरपाक. म्हणल्यार जेजू कितेंय तरी एक चूक करतलो आनी मागीर आमी ताचेर आड उलयतले, असल्या मनाचे मनीस आयिल्ले. पण तांचें मन कितें आसूं, जी खरी शिकवण आसा
ती जेजून दिल्ली अरोंबाक थावन देवान मनशाक बायल आनी दादलो रचलो आनी आपल्या आख्खे येवजणेन रचनेचे येवजणेन ह्या दादल्याक आनी बायलेक हुकूम घालो चडात आनी वाडात आनी आख्खी प्रितूम भरात आनी सगळें हें जें दिल्लें आसा तें तुमच्या हाताखाल दवरात काय बरो कायदो दिल्लो. पूण भाव भयणीनो जे ट्रेंड्स वाडटात दिसाच्या दिसाक ह्या ट्रेंड्सांनी आमी भितर सरून आमकां दिल्ली ही पदवी आमकां मनशांक दिल्लो हो अधिकार आयज पिड्ड्यार जाल्लो आसा. देखून आयज आमच्यान चडशें कांयच करूंक जायना. आमी बरें करूंक सोदता बरें जायना. तर आयच्या दिसाक भाव भयणीनो आमच्या जण एकल्याच्या इश्टागतीचेर आमच्या संबंदांचेर नदर मारुया. हाचेर सेर्मां व्हडलो करपाक जाता, हाचेर रिफ्लेक्शन जायतीं करपाक जाता. पूण आयज फकत इतलेंच उगडास धरुया आमचो खरो इश्ट जेजू आनी देवा सोबें जेन्ना आमची इश्टागत सांबाळलेली आसा जी मनशां लागीं आसा ती मजबूत उरपाक शकता. जेन्ना आमच्या इश्टागतींतलो देव कुशीन काडलो तेन्ना आमच्यो इश्टागती आनी आमचे संबंद आसात ते हालपाक दोलपाक आनी पडपाकूय लागतात. देखून देवा सोबें जेजू सोबें आमचे सगळे संबंद घट करुया. आनी हेंच जें कितें आमकां सिराकाच्या पुस्तकान सांगलां समजून घे पयलीं खंयच्याय संबंदान भितर सरचे पयलीं समजून घे. लव एट फर्स्ट सायट आसूं दितो. लव एट फर्स्ट सायट हांव एका तरणाट्याक सांगतालो तो लव न्हू तें एट्रॅक्शन आनी एट्रॅक्ट जावप बरें. पूण लव एट फर्स्ट सायट जालां आनी मागीर सोडूंक जायना ताचे विरेत म्हज्यान रावूंक जायना तें मेळना जाल्यार म्हाका झेम पडना हो लव न्हू. लव मोग जो आमकां जेजून करूंक शिकयला हो जिवीत दिता तसलो मोग. तर असलो मोग आनी असले संबंद घडूंक आमी जेजून केलां तेंच करुया. आनी हेंच करूंक आमी मागण्यांत कोणाकूय विचून काडचे पयलीं जावं सादे इश्ट वो आमचे सासणाचे इश्ट म्हणजे लग्न जावपाचे जे इश्ट आसात ते विचून काडटा आसतना सगळें बरी भाशेन डिसर्नमेंट करून मागण्यांतल्यान डिसर्नमेंट करून आयज जशें आमी म्हणलां टेक एवरीथींग टू गॉड इन प्रेयर जाल्यार हीच कृपा आमकां मागुया. मागण्यांतल्यान देवाची इश्टागत जोडुया आनी देवाच्याच आदारान ह्या संवसारांतले मनशांचे इश्ट आनी हेर इश्ट आसात ते जोडुया.